Like, subscribe, and get notified. Goa, which is known for cashew and mango plantations, is facing a steep fall in this year's harvest. Despite the entire outcome, the Velip families at Morpilla in Kepem are continuing their family tradition of extracting the cashew juice and making the byproducts of cashews. Despite having secure jobs, these families are still working hard to keep the legacy alive. ह्या वर्सा कितें आसा आमचे काजूचें उत्पन्न जें आसा तें आमकां खूब कमी येयलां. ओके. तांची तांणी कलमां बी लायली तांकां थोडें उदक बी लायताले मॅनेजमेंट करताले तांकां उत्पन्न मेळ्ळां बरें पूण जायते कडेन उत्पन्न थोड्या शेतकाऱ्यांक 30% कमी मेळ्ळां थोड्या 60% आसा. ऑन एन एवरेज सुमार सरासरी एक 50% उत्पन्न ह्या वर्साक आमकां शेतकाऱ्यांक खूब कमी आसा. ओके. आनी डिलेय जाल्या लागपाकूय काजू. ओके. काल पयर पावस पडलो तर तेचो कितें इफेक्ट जावपाक शकता? पावस पडटा तेजो बॅड इफेक्ट असो कांय जावचो ना कितें पडलो आनी गेलो न्हू. कंटिन्युअस पावस झडलो इफेक्ट येवंक शकता. ओके. तो पावस थ्रू आउट गोवाय तितलो मोठ्या प्रमाणात सगळ्या तालुक्यान पडूंक ना. सांगे पडला, वाळपय पडला आनी ह्या तालुक्यान चड पडलो तो. ओके. तर सद्या काजूची बियांची रेट कितली आहा? कशी दितात? मार्केट रेट आसा 110, 111 रुपया सुमार मार्केट रेट आसा. ओके. पूण ह्या फावटी चडिल्लो आहा काय देंविल्लो आहा रेट? ना तसो स्टेबल आसा रेट बरी चडूंकूय ना देंवूंकूय बी ना. स्टेबल आसा. ओके. आनी सद्या आंबे बिंब्याचेर कितें आहा सिच्युएशन? आंब्याय बी तितले मोठ्या प्रमाणात फुलूंक ना ह्या वर्साक जे आमी एक्सपेक्ट करताले तशें आनी डिलेय जाल्ले आसा. डिले जाल्या. डिले जाले आनी तितले जे प्रमाणे आमकां नॉर्मल यील्ड जे मेळटालें हय तशें यील्ड ह्या वर्सा आमकां मेळपाची शक्यताय कमी आसा. वी आर नॉट एक्सपेक्टिंग ऑल्सो गुड यील्ड बिकॉज फ्लावरींग पळयलें जाल्यार. ओके. ओके. सो ह्या सगळ्या आंब्याचो आनी काजवांचो सिजन मातसो डल आहा. हय डल आसा ह्या वर्साक. किती रेट आहा बियांची सध्या? सध्या एक 111 आसा आतां. 111. आणि पोरू कितली असली? पोरू 123 बी असलेली. 123. आणि लास्ट मागीर 120 अशें करून असलेली. इतके असले. इतलो डिफरंट कित्याक जाला काय? आतां कशें कळटलें तेमी आतां वाडोवपाचें न्ही गव्हर्मेंटांनी. तुमचें नांव कितें? म्हाजें गितांजली वेलीप. सीजन बरो आहा सध्या काजवांचो? आसा हय तसो आसा. बरें आशिल्लें. कालच्या पावसाक लागून कितें प्रॉब्लेम जाला? ना तशें करून तितलो त्रास जावं ना. कमी पडला पावस. कमी पडला. Sagun for Herald TV. Watch on Herald TV.